जेजू आमचे ते येवकरेस्त आयिल्लो आसा म्हण बगप जायचे जाल्यार वा दुसऱ्यांक तें कळचे जाल्यार आमचे लागीं ही 7 देणी वा बेसांवां आसूंक जाय. पयलें स्वागत करचें, जात कात भेद नासतना सगळ्यांक स्वागत करचें म्हळ्यार सगळे आमचे इश्ट. दुसरें, जे कोण आमी येवकार दिता तांकां सत्कार करचो. तिसरें, आमी इश्टागतीन जियोवचें, दुस्मान आमकां आसूंक नजो, जावंक नजो. दुस्मान कोणी दुसरो जाता जाल्यार ताचे लागीं आमी इश्टागतीन जियोवचें. चवथें, आमचें तें आनी एकल्याक सोडवून दिवचें, सुडका दिवचें तसलें आमचें जिवीत जायचें. आनी एकल्याक सुडका दिवचें, आमचें उतार जावन दी, कोरण्यो जावन दी, सुडका. सवें, आमचो संबंद देवा लागीं एक जावंक आसूंक जाय. देवा लागीं एक जावन आसूंक जाय म्हणजे मागणें आनी देवा लागीं देवा तें आमचो भावार्थ. 7वें निमाणें, आमी पवित्र जावंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, परत आमी नियाळ करूंक येता येवकरेस्ताचे आनी एक भाग वा येवकरेस्त सत्य मुंदवरून असो नियाळ आमी गेल्या त्या नियाळान केलो. तुमी क्रिस्ताचे कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र 2 अध्याय 23वें वाक्य स्वर अशें म्हणटा, तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देखून कोणाय ल्हान भुरग्यां दिसल्यार तूं कोणाच्या मम्मीच्या पप्पाचें म्हणटा वा दोगांयचें म्हणटा. तशेंच आमचे लागीं व्हडा लागीं सावल विचारलें जाल्यार तूं कोणाचो म्हळ्यार हांव क्रिस्ताचो आनी क्रिस्त देवाचो. हें पवित्र पुस्तकाचें उतरां. देखून हो क्रिस्त येवकरेस्ता मार्फत आमचें तें येता आनी वस्तीकरण आसा म्हण कशें कळचें हें मस्त जाणांनी विचारलां म्हाका. आमचें तें जेजू जियेता म्हण कशें कळचें आमकां? येवकरेस्तांत आयला म्हण आमी पातयता पूण पळोवन दिसना न्ही तो. आमकां पळोवंक तो उंडच जावन दिसता. देखून येवकरेस्तांत जेजू आयला म्हण आमकां कशें कळचें म्हणून आतां सांगता. येवकरेस्त जेजू आमचें तें आयला म्हण बगचें जाल्यार आमकां आमचें तें 7 बेसांवां आसूंक जाय. तीं बेसांवां 7 बेसांवां आसूंक जाय. ही 7 बेसांवां कळ्ळीं कसलीं? लायकांच्या वर्ती आमकां धर्मिकांत आसूंक जाय. लायकांच्या वर्तें आमचे लागीं आसूंक जाय. लायका लागीं 100 मेटां आसूं पुरो, 5 आसूं पुरो, 4 आसूं पुरो. पूण आमचें तें तीं 7 बेसांवां वा लायका तें 2-3 आसूं की पुरो. कित्याक कुटुंबां सांगाताक जियेत आसतना, वाड्या सांगाताक जियेत आसतना. पूण आमचें तें आमी समर्पीत जिणी जियेता वय जाल्यार आमचें तें 7 बेसांव आसूंक जाय. पयलें बेसांव सत्कार करचें वा स्वागत करचें, येवकार दिवचो. कोणाक? सगळें एकच तर्फेन न्हय, एकच थरान सगळ्यांक एकच तरान येवकार दिवचो गूण वा मनोभाव आमचे ते आसा. जे तवळ मात्र क्रिस्ताच्या मना सारकें आमचें मन जातलें. पवित्र पुस्तकांत बरयलां क्रिस्ताच्या मना सारकें तुमचें मन जावंक जाय म्हणून. तर क्रिस्त येवकरेस्तांत सेविल्ले जेजू आमचें तें जियेता म्हणटा आसतना ताचें मन आमचें मन जावंक जाय. आनी अशें क्रिस्ताचें मन आसल्यार क्रिस्तान सगळ्यांक येवकार दिलो. ल्हान भुरग्यांक येवंक मजे सरशीन सोडा आनी पत्की स्त्रीक पांयांक आपडूंक वा पांय आपडूंक दिलें. त्या रक्तशास्त्रीक ताचे दोगलो आपडूंक दिलें. आनी कोणा कोडकारांक ताणें आपडलें, कुड्ड्यांक ताणें आपडलें आनी गूण केलें. सगळ्यांक ताणें येवकार दिलो. फारिजेवांक आनी शास्त्रांक ताणें येवकार दिलो. देवालांत शिकोवन आसतना तेय आसले, तांकां येवकार दिल्लो. ताणें येवकार स्विकार करनातल्यार तें कोणाचें फॉल्ट, कोणाची चूक ती तांची चूक. देखून हांगा जेजू म्हणजे तें आसा एकंतरान जेजू म्हजे तें जियेता आसतना म्हाका कांय नाका कितें एकंतरां चले आतां ना म्हण दिसता. हें गायन करना पयलें आसलें तें. देखून आमचें मन जेजूच्या मना सारकें. देखून आमचें क्रिस्ताचें मन कशें सगळ्यांक येवकार दिवचें तशें आमचें मन जाय. आमी जर तीं तशीं हीं अशीं तांचे कडेन उलयना, हांचे कडेन उलयना, मागीर तांणी येवन तीं त्या जातीचीं ह्या जातीचीं
वा ती दुबळी ती इंग्रेस्तां हें आमचें तें आसा जाल्यार आमी क्रिस्ताच्या आमचें मन क्रिस्ताच्या मना सारकें ना म्हण जालें. आनी क्रिस्ताक आमी प्रदर्शन करचो वा क्रिस्त म्हणजे ते आसा म्हण जाय जाल्यार कशें दुसऱ्यांक सांगचें म्हळ्यार आमच्या जिणेच्या बऱ्या करण्या मार्फत आमी दुसऱ्यांक कळोवचें क्रिस्त म्हणजे तें जियेता म्हणून. दुसरें सत्कार हॉस्पिटॅलिटी म्हणटात अतिथी देवो भव. कोणीय जावन दी ताका एक ग्लास उदक दिवचें वा ताचे कश्ट आयकोवचे निराश्रीत आसरो दिवचो बंदीत आसल्यार पळोवंक घेवचें हें बरें जायतें आसा न्ही जेजून सो आमकां बरीं कामां सांगल्यांत. मुखेल्ल्या जेवण तान्निल्ल्या उदक वाटसुऱ्याक आसरो पिडेस्ताक आमची इल्ली सेवा साकरी बंदीत आसल्यार पळोवंक वचूंक आनी निराश्रिताक आसरो पांगरूंक नातल्यांक पांगरण अशे संगती सांगल्यात. हांगा दुसरो गूण वा बेसांव कशें आसा जें म्हळ्यार आसा आमचे लागीं आसूंक जाय तें सत्कार करचें तसलें हॉस्पिटॅलिटी. पयल्याक मान दिवचो ताचे तसो बेसा प्रमाणे आनी ताच्या कालेती प्रमाणे ताका मान दिवचो. कोणाचें आयकूंक इल्लो टायम दिवचो वेळ दिवचो खंयचें आयकूंक तांचे कश्ट आनी आयकूंक इल्लेशें आनी आमचें तोंड उक्तें करचें कांय पणी बरेंपण तांकां सांगोंक जाता जाल्यार कांय म्हणी कुमोग करची खंयचीय जाता इल्लीशी कुमोग करची. हें जेजूचे गूण आमचे ते आसात म्हणून आमकां बगप जाता आनी अशें दुसऱ्यांनी कळचें जाल्यार हें हो गूण आमचे ते आसूंक जाय. मातेवाच्या वांजेलांत 25 अध्याय 31 वाक्य अशें म्हणटा तुमच्यो बऱ्यो करण्यो तांणी पळोवन देवाक महिमा दिवंक जाय. कोणाक महिमा दिवंक जाय? देवाक. कशें महिमा दिवंक जाय? तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तांणी देवाक महिमा दिवंक जाय. देखून बऱ्यो करण्यो आमचे थंय खंयच्यो एंत अतिथी सत्कार त्या मनशाक त्या प्रमाणे असो वेळ दिवचो आमचे थंय जाता कितें तें कुमोग करची खंयच्या रितीन जाता त्या रितीन. जेजून पळया सत्कार केल्लो 2 मासल्यो आनी 5 उंडे घेवन ते देवाक अर्घां दिवन ते लोकांक वांटून दिले आनी 5000 लोकांक वांटले आनी 4000 लोकांक वांटले. हें पुरा जेजून केल्लें सत्कार केल्लें सगळ्यांक आपण भुकेल्ल्यांक तानेल्ल्यांक पिडेवंतांक निर्गतिकांक सगळ्यांक ताणें येवकार शिकप्यांक अशिकप्यांक जंतिलांक जुदेवांक सगळ्यांनी की ताणें येवकार दिलो. तशें येवकार दिवचें आनी दुसरें येवकार दिल्ल्यांक सत्कार करचो. तिसरें बेसांव आमकां खंयचें आसूंक जाय म्हण सांगल्यार आमचे थंय सुडका दिवचें तसलें बेसांव आसूंक जाय. आनी एकल्याक सुडका दिता ते खंयच्यान म्हणून न्ही सुडका बंदेंत असली सुडकाय जावं पुरो खंयच्याय रितीन कश्ट जाता जाल्यार तांतले सुडका देखून सुडका दिवचें तसलें जेजून केल्लें तें. देखून आमचे उलोवणें आमची दोळ्यांची दिश्ट आनी आमचे हातांत आपडचें हें आनी एकल्याक सुडका दिवचें तसलें जावंक जाय. आमचे उलोवणें आनी एकल्या सुडका बंदेन घालचें तसलें न्ही. म्हळ्यार उलोवण्याक मीत आसूंक जाय आनी उलोवणें आनी एकल्याच्या काळजाक बरें करून मोवाळ रितीन तें लागचें बरें जावंक जाय. आसलें उलयन जेजू लागीं आसलें देखून लोक ताचे सर्शेन येतालो. सिनागोगांत जेजूक कोवळो दिलो. तो कोवळो ताणें सोडयलो आनी इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत कितें बरयलां तसो ताका मेळ्ळो आनी तो ताचेच विशयन जावन आसलो. ताणें तो विवरण दिवन सांगलें तें मस्त जाणांक बरें लागलें. तो आयिल्लो कित्याक म्हळें जेजू आयिल्लो काल्याक कुड्ड्यांक दिश्ट दिवंक देवाची बरी खबर प्रगटोवंक
बंदन असल्या सुटका दिवंक म्हणून ते बरयल्लें जेजू विशयं तसं आनी तें तो ताणें कर्ण दाखयलें जेजून कर्ण दाखयलें हें देखून ती सुटका दिवच्याक आमचे तें बेसांव आसूंक जाय पूण सर्व वयताले आमचे मागणे आनी तेच प्रमाणे आमचो भावार्थ देवा थंय दवरूंक जाय हें सर बेसांव येजे जाल्यार ते भावार्थ आनी आमचे मागणे जावंक जाय चवथें बेसांव आमचें तें जेजू आसा म्हणून वा गूण आमचे कशे जाय की म्हळ्यार इश्टागात आमची कोणाचे अधिकारी जावचे न्ही कोणाचेर बलात्कार करचे न्ही कोणाचेर आमचे अधिकार चलोवचे न्ही बोळ चलोवचे न्ही तसले न्ही इश्टागतेचे आमी जावंक जाय अस्कत्यांक बोळ दिवचे तसले जावंक जाय निर्गतिकांक आदार दिवचे तसले जाय आनी ताळो नातल्ल्यांक आमी ताळो जावंक जाय म्हणजे आमच्या समाजेंत जे कोणाक मुखार वचूंक अवकाश ना तसल्यांक आमचे तोंड कितें साथ जाता तें आमी करूंक जाय असलें इश्टागतेचें जीवन आमचें जावंक जाय पांचवें गूण करचे सकत आमचें तें आसा जें हिलींग गूण करचे सकत पयलें वेलकम वा येवकार दिवचे दुसरें हॉस्पिटॅलिटी सत्कार करचे तसले जावंक जाय आमी तिसरें आमचे इश्टागत आमचे तें आसूंक जाय चवथें आमचे तें सुटका दिवचे तसलें आसूंक बोळ आसूंक जाय पांचवें आमचे तें गूण करचें बोळ आसूंक जाय हर एका मनशाक ताचें एक आपोवणें दिलां आनी एक देणें दिलां आपोवणें दिलां आनी देणें दिलां त्या देण्या प्रमाणे हर एकल्यान तें देणें वेव्हाराक घालूंक जाय म्हणजे जेजू वापारी मरिफा सांगता एकलो धनी पयसल्या गांवांत गेलो ताका एक तालेंत दिलें हाका एकल्याक 5 दिलें ताका एकल्याक 10 दिलें पाटी येता आसतना तांणी कितें केलें आनी तांकां कितें जालें म्हणून जेजू ओपारी मरिफात आमकां सांगता आनी अशे प्रमाणे हर एकल्यांक तांच्या आपोवण्या प्रमाणे काजरी जिवीत अवंकारी जिवीत धार्मीक जिवीत तांचे आपण आनी दुसरी देणी दिल्यात ती देणी आनी एकल्याक गूण करची जावंक जाय न्हय घाई करची गूण करचे तसलें जावंक जाय आनी अशें आमच्या जिवितांत आनी एकल्यान बरेंपण बगूंक जाय आमच्या जिविताच्या निदर्शना मरिफात आनी एकल्यान आमची जिणेची वाट सारकी आसूंक जाय उलोवणे सारकें आमचें कार्य सारकें आसल्यार आनी एकल्यान आमचें तावन शिकोवंक जाय आनी अशें आनी एकल्याक गूण करचे पेकोवणी दिवचे तसली उतरां करण्यो आमचे तावन आसूंक जाय आमची दिश्ट तशी आसूंक जाय म्हणून अनानियासान सौलाक अभिशेक केलो आनी सौल आशिल्लो पावल जालो आनी अशें तो जेजूची सुवार्ता परगटूंक गेलो आनी एकल्याक गूण करचे आसले खंय तावन गूण ताका तसो अहंकार जिरलो सावलाचो अहंकार जिरलो सावलाचें ओडपण धूळ जाली आनी तो क्रिस्ता विरोधी आसलो क्रिस्ता पासून जिवंक शकलो आनी आमी एंत करूंक जाय आनी एकल्याक मुखार वचूंक आमी वाट करून दिवची आनी एकल्याक मुखार वचूंक वाट पळया देवान जायत्या प्रवाद्यांक धाडलें सगळे ते सुवार्ता तांच्या आपोवण्या प्रमाणे आनी तांकां दिल्ल्या देण्या प्रमाणे वा तांकां दिल्ल्या तालंता प्रमाणे तांणी तांचे सर एका प्रवाद्यान पत्रिकान रायांनी तांचें काम केलें देवान दिल्लें पर्पस म्हणटात देवान दिल्लें योचन तांणी संपूर्णताय पावोवंक प्रयत्न केलें जेजून 12 जाणांची सांग धाडलें पयलें ताचे उपरांत 22-70 धाडलें 22-70 धाडलें आनी जेजून आशिर्वाद दिवन शी सांग म्हणे वसा सगळ्या संवसारार आनी शुभ वार्ता
प्रगट करा, सगळ्या संसाराक वसा शुभ वार्ता प्रगट करा म्हणून आपोवणी दिली. देखून आमी सांगचे तुजी गरज ना, तुवें म्हज्या एरियाक येवन वचो, तुजी गरज ना, कोण जाणा गरज आसा गे ना गे म्हणून. एक दीस गरज येतलीच. तुवें म्हज्या एरियाक येवन म्हळ्यार ह्या सुत्तुराक येवन वचो तुवें म्हणून. सुत्तुराक जेजू धाडटा, पूण कोण आडायता? कुटुंबाची भेट करून वचो, घरांची भेट करून वचो, कोणाक आपोवन वचो. आमी कोण? हे मनशाचे विरोध नाही, देवाचे विरोध. देखून आमची उतरां ती आनी एकल्याक गूण करचे तसले जावंक जाय. जेजू आसा म्हण जाल्यार हे गूण आमचे ते आसूंक जाय. सवय आमी देवा लागीं एकतारान आसूंक जाय. जेजू आपल्या शिसां खातीर मागता, बापा जशें हांव आनी तूं एक, तशें ते म्हजे ते एक जावन दित आनी ते एक जावन उरोवन दित. दुसरें, जेजून हर एक पटी अजापा करच्या पयलें मागणें केल्लें आनी देवा तुजी खुशी जावं हें जावन आसलें जेजूचें उलोवणें देवा लागीं, संपर्क. हेच आमकां देवा संगी एकवटून आसूंक आपोवणी दिता वा आमी आसूंक जाय. विश्वासान हें आपोवणें आमी स्विकार करूंक जाय. कशें? आमकां देवा लागीं मागोवंक आनी देवा संगी जगतो संबंध दवरून जियोंक. मातेवाचो वांजेल 16 अध्याय 17 वाक्य. जेजू म्हणटा, जर तुमी हांवें सांगलें आयकलें वा देवाचेर विश्वास दवरलो जाल्यार हांवें केल्ल्याचे की चड वर्ती कामां तुमी करतल्यात म्हणून. तें कशें? बापा लागीं एक जावन आसल्यार. जेजू पवित्र स्नान घेताना बापा लागीं एक जावन आसलो म्हणून कशें कळटा म्हळ्यार, एक पवित्र स्नान घेताना सर्गार्तावन एक ताळो आयकल्लो, तोच जेजू गेत्सेमनींत आसतना परत्यान आयकता आनी बापाची खुशी तो करनासतना ते कसताने सोसूंकूच जाय म्हूण बापाची खुशी जाली. जेजू रुपांतर जाताना सर्गींतावन एक ताळो आयकलो. अशें देवा संगी एक जावन आसल्यार देव उलयल्लें आयकता. नंतर आमी देवाक सवालां घालनासता, आमी उलयल्लेंच देवान आयकचें म्हूण चिंतून आसता. सत्वें आमी ताचे बरे भाग्यवंत वा पवित्र जावंक जाय. देवा बरे जेजू म्हणटा, जसो तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवान गे, पवित्र गे, तशें तुमी पवित्र जाया. आमची जिवीत पवित्रपणान आमी जिवंक आसा. मेळ्ळें आसूंक नजो. जाता तितलें पवित्रपणान जिवंक आमचे प्रयत्न करचे. आमी एक मेट काडल्यार देव 9 मेटां काडून आमकां बरो करता. त्या वेचीक पुताची खाणी पळया वा ओपार जेजून सांगल्ली तशी देव 9 मेटां काडटा, आमी एक मेट काडतना. आमी कितें करता? आमच्या पवित्रपणांत जिवच्याक आमकां कळीत आसून कसले संगती मरिफात आमी कशें आसल्यार पवित्र आसता आमकां कळीत आसा जाल्यार आमी ह्या संवसाराच्या कुशीन चड गुंतावन जाल्यार आनी संवसाराच्या संगत्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी पवित्र जावंक जायना. भागर अपवित्र वस्तू संगी एक जावन आमचे पवित्रपण आमी वगडायता. थोडे संगत्यो खंयच्योय त्यो सर्तीक जाय जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां अपवित्र करता. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या चड वस्तूंचो मोग करता, मनशाचो मोग करता आनी अशें
आमचे जिवीत पवित्रपणातान पयस येता देखून देवा संगी एक जावन आशाक आमी कितें करूंक जाय म्हळ्यार देवान म्हजेर खंयची बरो बेसांवां घाल्यांत ती लॅक करूंक जाय कितलीं बेसांवां खंयची सगळीं ती तें हांवें लॅक करूंक जाय आनी जिणेंत जर हांवें कितेंय खंयचे हंताक पावलां वा कितेंय आपणायलां जाल्यार तें देवातान आयिल्लें म्हणून आमी स्विकार करूंक जाय देवातान आयिल्लें म्हणून स्विकार करूंक जाय न्हय म्हज्या प्रयत्नान केलें तवळ आमचें पवित्रपण आमचें तावन पयस जाता देखून उडास दवरया आमकां 7 बेसांवां आसूंक वा 7 जेजूक एवकरिस्तान सेवले उपरांत क्रिस्ता सारकें मन आमचें जावंक जाय जाल्यार क्रिस्ताच्या मना सारकें आनी क्रिस्त म्हजे भितर जियेता हांव न्हय बगर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता आनी आमी जेजू आमचें तें एवकरिस्तान आयिल्लो आसा म्हूण बगप जायचें जाल्यार वा दुसऱ्यांक तें कळचें जाल्यार आमचे लागीं ही 7 देणी वा बेसांवां आसूंक जाय पयलें स्वागत करचें जात कात भेद नासतना सगळ्यांक स्वागत करचें म्हळ्यार सगळे आमचे इश्ट दुसरें जे कोण आमी येवकार दिता तांकां सत्कार करचो तिसरें आमी इश्टागतीन जियोवचें दुस्मान आमकां आसूंक नजो जावंक नजो दुस्मान कोणी दुसरो जाता जाल्यार ताचे लागीं आमी इश्टागतीन जियोवचें चवथें आमचें तें आनी एकल्याक सोडवून दिवचें सुडका दिवचें तसलें आमचें जिवीत जायचें आनी एकल्याक सुडका दिवचें आमचें उतार जावन दी कोरण्यो जावन दी सुडका सवें आमचो संबंद देवा लागीं एक जावंक आसूंक जाय देवा लागीं एक जावन आसूंक जाय म्हणजे मागणें आनी देवा लागीं देवा तें आमचो बाबार्थ 7वें निमाणें आमी पवित्र जावंक जाय आनी अशें आसा जाल्यार आमी ही 7 बेसांवां काण घेवन आसा जाल्यार खंडी जावन देव आमच्या लागीं जियेता आमचे भितर जियेता ही 7 बेसांवां आसा जाल्यार देणी आसा जाल्यार जेजू आमचे जर एक ना तर जेजू म्हणजे तें जियेना आनी तें सोमाकरण घाण घेवचें 5 बरी देणी आसात म्हजे कडेन बेसांवां मेळ्ळ्यांत ते आनी 1 ना 2 ना ती सोमाकरण घाण घेवचें असलें उगडावन घाण घेवचें न्हय